सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं. आनी ह्या भाग्योंत आंतोनीच्या त्रेजेनान तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. आयच्या मिसाचे इंतेस हांव भेटयता देवाक आर्गां दिवन जेन आनी सॅली फेर्नांडीस ह्या कुटुंबाचेर देवाचो आनी भाग्योंत आंतोनीचो शुभ आशिर्वाद तांचेर पडूंक हे मिसा बेठीन तांचे पासत आमी कोतकोत्यान मागुया. तशेंच आयच्या दिसा ही मिसाची मांडावळ करता सायको वाडो ह्यावूय वाड्यांत रावतल्या बाबा भयणां पासत आमी मागुया. खेरीत भाशेन दुसरी आमची बाबा भयणां आपल्या पासत मागूंक लायतात. खेरीत भाशेन एकलो भाव बोटीर आसा वावर करता ताकाय भलायकी आमी मागुया. त्याच बरोबर आयच्या दिसा वाडदीस समारंभता मिलू फेरांव. त्याच बरोबर आपल्याक बरी भलायकी मागता रॉडनी. त्याच बरोबर बरी भलायकी नेविल बॉजीस. अनिष्का खेरीत भाशेन आपल्या कुटुंबान समजिकाय मागता. फ्रेया आल्फोन्सो खेरीत भाशेन आपल्याक भलायकी मागता. त्याच भाशेन आपल्याक जॉब विजा मेळूंक मागता. त्याच बरोबर दोग जाण भाव जांकां नोकरी ना आनी घोडे जायते पावटी निराशीपण तांचेर भितर सरता तांचेय पासत मागुया. तशेंच आवयचे दोग भाव लग्न जाल्यात आजून पर्यंत तांच्या कुटुंबान भुरग्याचें देणें ना तांचोय उगडास करून तांचेय पासत आमी कोतकोत्यान मागुया. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमी सगलीं आमचे हात जोडुया, आमचे दोळे दाबुया, आमचे काळीज मन आमी शांत करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नावीन आमेन. सर्वेस्पूर तुमची सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा, ताळणेंत पडना जावंक मागणें करात. जेजून आमकां मागण्याचें म्हत्व दाखयलें आनी मागणें करूंक शिकयलें. आपल्या आख्या जिवितांत मागण्या वरवीं देवाच्या संबंदांत रावलो आनी आपल्या बापाचो वावर फुडें व्हरूंक अवघड जातालें तेन्ना एकवटो दोंगरार वचून शांत वातावरणांत ओगेपणी आपलो वेळ बापाच्या एकवटांत आनी मागण्यांत सारतालो. ह्या वरवीं ताका बळ, शांती आनी देव जाणवाय मेळटाली. आमी क्रिस्ताचीं पाटलावदारां म्हूण उगडास दवरुया. मागणें जावन आसा क्रिस्ती जिविताची बुन्याद. मागण्या वरवीं आमी देवीक जिवितांत वाडटा आनी एकामेका सोवे
लागीं येता. आयच्या फूट पडलेल्या आनी कामांत बुडलेल्या संवसाराक मागण्याची गरज. तेन्ना एक फामील बरोबर जिवन पवित्र सोबेन मागणें करता तेन्ना आमी भावार्थान मोगान एकामेकाच्या संबंदान वाडटा. भावार्थी जो सदांच मागणें करून जेजू कडेन उलयता तो आपलें जिवीत जेजूच्या मार्गदर्शनान आनी शांतीन जियेता. भागिवंत हातून हेंच करून जियेलो. जिवितान देवाचेर खोल भावार्थ आनी मागण्यान जिवन दयाळ कोरण्यो केल्यो. ताची देख घेवन आनी आयच्या दिसाचो विशय मनांत दवरून ह्या मिसान भोक्तीपणीन वांटो घेवया. मोगाच्या भावा भयणांनो, ही सुरवातेची उतरां आमच्या मनांत दवरून हो पवित्र गूट फावो ते बरी समोरुमूक ह्या वेळार सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी दवरुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत पाग्योन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार दिव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumia kaklut ku, sumia kaklut ku, Krista kaklut ku, Krista kaklut ku, sumia kaklut ku. Sumia kaklutku. प्रार्थुया. आयज भावार्थान बरून ह्या पवित्र जाग्यार आमी आमची पावलां मारल्या. आमच्यो गरजो ओगेपणान बापा मुखार दवरुया. मागा तुमचे पासत तुमच्या फामिलीच्या दर एका वांगड्या पासत उदीक करून तुमच्या भुरग्यां पासत सर्वेस्परा देवा, भाग्योंत आंतोनीचे विनोनीन तुजी देणी आमकां भरपूर दी आनी आमच्या काळार आमकां शांती लाभय म्हूण घालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. आमेन. भाग्यवंत पावलो तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या देवा मुखार आनी जिव्या आनी मेल्ल्यांचो नितीदार जावचो आसा त्या क्रिस्ता जेजू मुखार ताच्या येण्याच्या आनी ताच्या राजवटकेच्या नांवान हांव तुका हो हुकूम घालता. ताचो निरोप परगट कर. वखदां आनी वखदां भायर परतून सांग. विवाद करून मनांत रिगोय. कोट काडून दाखय. ताच्या गिन्यानाक उलो मार. पूण सगळे सोंसणिकायेन आनी शिकोवन दिवच्या मनान तशें कर.
असलो काळ येवचो आसा की मनशाक रोख बरे शिकवणेक उपगोतली आनी तांचे कान कोरसोन नवलां आयकोचे आशेन आपणाकूच मानता तसल्या एका एका गुरूक विचून काडटली आनी स्वताक कान बरे करून गोपां ताळां आयकूंक वेतली. पूण तूं जागृत राव, येता तितलेय कोश्ट दोग धीर घेवन सोस. वर्तमान पोरगोटूंक बार घे. तुज्या मुणयारपणाचे कायदे बरे करून पाळ. हांव जाल्यार आतां भिजयलोली बोली कशी आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें झुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. हांवें बावार्द सांबाळ्ळो. शेकी म्हाका दवरलेलो आसा तो प्रमाणीकपणाचो मुकूट सोमी सोर नितीवून मुनसुबीदार त्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाकाच न्हय पूण ताच्या येण्याक ओत्रेकता तितल्यांकूय. सर्वेस्पराचें उतर. देवाची व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटले. सगलीं म्हणुया, म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटले. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करतली. दीसभर तुजे मोहिमेचें किर्तन करता. म्हज्या म्हातारे पिराये म्हाका पयस घालूं नाका. बोल म्हजें विल्लें म्हूण म्हाका सोडूं नाका. जबाब. म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटले. हांव कदींच विस्वास सोडचो ना. ओदीक ओदीक तुजी स्तुती करीत रावतलो. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटले. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतले. जबाब. म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटले. सर्वेस्पराचें बळ वाकाणीत वेतलो. तुजें सोर नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगट करतलो. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेर तावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यान तुजे ओचोरणेचो हांव वर्णन करीत आसा. जबाब. म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुजेर विस्वाशी मोगाप आसत देवा म्हज्या. विणोण्यो वाजून स्तोत्रांनी तुका दिनवासतलो. तुज्या मानाक किर्नरी घेवन गितां गायतलो. इस्रायलाच्या पवित्र देवा. जबाब. म्हजें ओण तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. खुशे मोनान जी कोण गरीब ती कोरेंच बागी. सोर्गीचे राज कोरेंच तांचें. हालेलुया, हालेलुया. सर्विस्पूर तुमची सवी आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. जुवावा पोरमोणे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हांव खोरी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजें सवें फळां दिना तो दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फांटो ओदीक फळां दिवच्याक तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजें सवें रावात आनी हांवूय तुमचे सवें रावतां. फांटो दाखवेलीक लागोन रावल्या शिवाय ताच्यान आपशींच फळां दिवंक जायना. तशेंच तुमी म्हजें सवें रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय
फळां दिवंक जायना. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या त्रेसेनाचो विशय मागण्या वरवीं जेजून रिगून रावुया. एक आवय आपल्या घोरकाराच्या मरणा उपरांत घरांत एकसुरी जियेताली. तिचो पूत US वावर करतालो. कितलींच वर्सां जालीं तो घरा येवंक नासलो. ताची आवय दोळ्यान तेल घालून रावताली केन्ना आपलो पूत घरा परततलो काय म्हूण. ती दर दिसा चिंतून रडून वेळ सारताली, एकसूरपणान जियेताली आनी देखूनच तिची भलायकी इबाडत आसली. आनी असले परिस्थितीन ती चिंता, म्हाका सगल्यांनी सांडून दिल्या, घरच्यांनी सोडल्या ती सोडल्या, देवान पर्यान म्हाका सोडून दिल्या. आनी देखूनच दर दिसा सकाळीं उठल्या उपरांत बाजये कुशीक एक खुरीस आसलो, तिचेर दोळे लावन ती अशें मागताली, लॉर्ड, आय डोंट अंडरस्टँड वाय आय एम अलोन, बट आय नो यू आर विथ मी. कांय दिसांनी तिका एक सिवियर स्ट्रोक येता आनी बाजेरूच ती धरून उरता. हालोंक जायना, कांयच जायना. तिच्या हातान रोजराचें कोंत आसलें. ती घोट धरून ती अशें म्हणटा, लॉर्ड, बी विथ मी, डोंट लीव मी अलोन. सायबा, म्हज्या सांगाता राव, म्हाका एकसुरी सोडनाका. आनी त्याच सांजे तिच्या दारार कोण तरी मारता. तिचो पूत US सावन परतता आनी तिची गंभीर परिस्थिती पळोवन ताच्या दोळ्यान दुकां व्हांवता आनी उपरांत म्हणटा, आवय, म्हाका बोगोस, इतलीं वर्सां तुजे तावन हांव पयस आसलो. उपरांत आवय शांत मनान अशी म्हणटा, पुता म्हज्या, तूं म्हजे तावन पयस आसलो जायत, हांव एकसुरी आसली जायत, पूण जेजून म्हाका केन्नाच सोडूंक ना. तिका हॉस्पिटलान भरती करता, इलाज दिता आनी कांय दिसांनी ती शांतीन बापाच्या घरा परतता. उपरांत तिचो पूत तिचें रोजराचें कोंत आनी पवित्र पुस्तक पळोवन असो उद्गारता, हांव चिंतालो म्हजी आवय एकसुरी आसली म्हूण, पूण ती एकसुरी नासली. जेजू तिच्या सांगाता आसलो. मोगाच्या भावा भयणांनो, जो कोण जेजून रिगून रावता ताका देव केन्नाच सांडिना. आयज मागण्या वरवीं जेजून रिगून रावूंक आयचो सेवादूर आमकां उलो करता. मागणें जावन आसा एक देवाचें दान. इट्स अ गिफ्ट ऑफ गॉड टू अस. जायते फावटी आमी मागणें म्हटल्यार आमकां दिसता फकत व्हड व्हड उतरांचो बुडबूड, पूण मागणें म्हटल्यार आमचें काळीज आमी देवाक उक्तें करूंक जाय. एका इश्टा लागीं आमी भासाभास करता, सगलें सांगता, ते भाशेन आमचें काळीज मन आमी देवाक उक्तें करूंक जाय. आमच्या मोग्या लागीं आमी वेळ सारता, तेच भाशेन जेजू सांगाता आमी ओगेपणान वेळ सारूंक प्रयत्न करूंक जाय. जायते फावटी आमकां दिसता मागणें म्हटल्यार फकत गरजेच्या कोश्टा आकांता वेळारूच देवाक उलो मारप, पूण ना, मागणें जावंक फावना. प्रेयर शूड नॉट बी एन एमर्जन्सी एक्झिट, बट इट शूड बी अ वे ऑफ लायफ. अशें म्हटलेलें आसा, जेन्ना मागणेच जाता आमचे सैम,
तेन्ना ओचोरियां विस्मितां आमच्या जिवितान आमी पळोवंक पावता. आयच्या शिव वर्तमानान आमी पळयलां जेजू म्हणटा हांव दाखवेल तुमी फांटे. फांटो झाड न्हय, फांटो आपणाच वस्तूंगी रावंक शकना, तो मरतलो फुलां फोडां दिवंक पावचो ना. जेजू दाखवेल आमी फांटे, दाखवेल न्हय आमी फांटे. आमचेच वस्तूंगी आमच्यान जिवंक जायना, मरतल्यां फोडां दिवंक पावचो ना. पूण जेन्ना फांटो दाखवेलीक रिगून रावता तेन्ना तो सुबाम फोडां दिवंक पावता. तशेंच आमी जेजून रिगून रावलीं जाल्यार फोडवून जातोल्यां, जिवीत दितोल्यां आनी नवेपण अणभवंक पावतोल्यां. मोगाच्या बाबा भयणांनो, पयल्या वाचपान आमी पळयलां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो अनुभव मेळ्ळ्या उपरांत जेजून रिगून बागेवन पावलून काळजीदारपणान शिव वर्तमान पुरगटलें. ताच्या जिवितांत जायत्यो आडकोडी आसल्यो. शिसा वाटेन, ग्रीक उलोवपी जुदेवा वाटेन ताणें जायतें कितें अणभवलें. पूण तो जेजून रिगून आसलो देखून सुबाम फळां तो दिवंक पावलो. आनी देखूनच तो म्हणटा धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली, हांवें बावाड सांबाळ्ळो. मोगाच्या बाबा भयणान आमच्या जिवितान कितेंय येवं, कितल्योय व्हड आडकोडी येवं, कितली व्हड पिडा येवं, पूण जेन्ना आमी जेजू रिगून रावता तेन्ना कसल्याय आडकोड्यांक आमी फुडो करूंक पावता. कित्याक एक बरोवपी म्हणटा वन हू नील्स बिफोर गॉड कॅन स्टँड बिफोर एनी वन. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयचो बाप कसो आमच्या जिवितान कितें करुया. 3 वस्तू करूंक आमी वावरुया. पयले सुवातेर फामिलीचो एकवट. फामील जावन आसा मुळावी शाळा भावार्थाची. खेरीतपणी आवय बापूय, भुरगीं, जाणटीं सगलीं एकवटान जिवंक प्रयत्न करुया. दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांक आसा तशींच मानून घेवंक प्रयत्न करुया. दुसरे सुवातेर समुदायीक एकवट. जंय दोगां वो तेगां म्हज्या नांवान एकठांय जाता थंय हांव हाजीर आसा. मोगाच्या बाबा भयणांनो, एकवटान येवन समाजान अनीत भ्रश्टाचार जाता ताचेर निशेध मारुया. सांगातान येवन एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटो घेवया. आनी तिसरे सुवातेर सृश्टीताय एकवट. मोगाच्या बाबा भयणांनो, सृश्टीची निगा घेवया, फुटले पिणकेक ती सांबाळून दवरुया. जेन्ना कितें निसणटण जाता सृश्टीन तेन्ना सांगाता येवन आमचो प्रवादीक ताळो उबारुया. ह्या वेळार आमी सगलीं दोळे धांपुया. जायते पावटी आमकां दिसता मागणी करूंक आमकां वेळ ना. मागणी करून कसलो फायदो, असली भावना आमच्या मनान येता. जेजून कसलोय वावर करच्या पयलीं मागण्यान बापाच्या एकवटान वेळ जाल्लो. आमी दर एक वावर करत आसतना जिवितान कसलें म्हत्वाचें पावल मारता आसतना मागण्यांतल्यानूच देवाची खुशी कितें ती ओळखून घेवया. थोड्याच वेळान हो जेजू ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान आमचे मुखार हाजी जातलो. पवित्र मिसाचें बलिदान जावन आसा एक व्हडांतलें व्हड मागणें. ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालुया. आमी सगलीं उबी रावया आनी आमच्यो गरजो भावार्थान आमी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी देवाचे जाणवायेन आपलो प्रवादीक ताळो बारून पोरजेक स्वताची वाट दाखोवंक, तशेंच मोग, शांती आनी बरेपण आपले सेवेंतल्यान दिवंक
तांकां बापाचें बोळ मागुया. Tuyal Papa, Tuyal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या घरांनी, वाड्यांत आनी समुदायांनी मागण्यांचें बोळ घेवन आमचे संबंद एकामेका सोबें वाडोवंक आटकोली आनी दुवा मोदें जेजूक रिगून रावूंक एकठांय रावूंक बापा लागीं मागुया. Tuyal Papa, Tuyal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या दुयेंती एकसुरी आनी निराशी जाल्ल्या भावा भयण्या पासत आमच्या मागण्या वरवीं तांकां पेकवणी, बुजवण आनी देवाची कृपा तांकां मागुया. Tuyal Papa, Tuyal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमी सोमेस्त हांगा एकठांय जाल्ली भागयेवन आतुनीक फुडें घालून आमी भावार्थान मागण्यांक चिटकून रावूंक जेजू क्रिस्ताचे गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. Tuyal Papa, Tuyal Papa, आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमी ओगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार दवरुया. सुर्गीच्या दोयाळ बापा, आमची खालती मागणी स्विकार कर म्हूण मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. पेटणेच्या वेळार गितां आमी घेवया C37 पेज नंबर 44. तुझ्या पोवितोळ्या मोगा बापा एकूच उठोवो. जेजू निर्मूळ पुरगो तुजो उंड्या पितोळी Jesus ove sogli kirkol patki purki tuji. मोच्या भावा भयणीनो, मोच्या आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तो स्नेह जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्रवेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा, आंतोन तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासाक तुजे वेदीर आमी दवरल्या ती दानां स्विकार कर आनी ह्या पवित्र गुटा वरवीं तुवें ताका मोहिमेवंत केलोय तशेंच तुजी काकलूत दाखय क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराता उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सोर काळी आनी सोर ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. हातून तुज्या भक्ताच्या मनाक तुजे पवित्र सोबेक तूं संतोश दिताय. अशें तांच्या बागयोन जिविताची देख तूं तिका धीरान भरताय. तांचे शिकवणेन तूं तांकां गिन्यान उजवाडायताय आनी तांच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळटाय. देखून सोर देवदूतां आनी सांता भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Poved, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर देव, स्वर्ग आणि संसार बोल्यात तुझ्या वैभवान. होसाना ओन सुर्गी, सर्वेस्पराची नावी येता तो सुभागी. होसाना ओन सुर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. देखून दोवापुरी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तीच पुरी जेवण जातूच तांणी खालस घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही मोच्या रोगताची खालस, नव्या आनी सासणी कोराचें रगत, पातकाचें भोगसणें मेच्या तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें मोच्या उगडासाक करात. भावार्थाचो कूड. Sumya, ami ho undo kata, ani kalsit ne pigeta, title pauti tu porot Yesun, tuji moron por kunta. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मोरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खालस भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतान वांटो घेतोल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालती खायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रेतमेचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बायगोंद बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळे संस्कार घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सोपून कर. तशेंच पुनर्जेवणपणाच्या बरवशान उतरूक गेल्यांत ते सगळे आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुती नोतोलेल्या समेस्तांक तुजे मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें बायगोंत आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, बायगोंत जुजे तिजो पोती, बायगोंत दूतां, बायगोंत आंतोवन आनी सवकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे सांता भोगतां बरोबर सासणाचे जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांचे संगता तुका वाखणूंक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान
देवा सोर पदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी बाबार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशान अंतरेकतोल्यांक आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवियान मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमची सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूट कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. मोगाला जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू आमच्या काळजांत आयला. ताका आमी दिनवासुया सगल्या ताच्या बरेपणा पासत. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा बाग्योंत आंतोनीच्या ह्या दोबाचीक मिसान वांटो घेतला. आमकां संतोष मेळूं. सुर्गीच्या जेवणाचे देवीक बोड तीर जावं आनी वाडूं अशें आमचें भावार्थाचें देणें संपूर्णायेन सांबाळून आनी तुवें दाखयलोले सोडवणीचे वाटेन चलोवंक आमकां इती कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, ही आयच्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या सायको वाडो ह्या वाड्यांतल्या सगल्या बाबा भयणाक आमी दिन वाचतां. बेस बरे तरेन तुमी ह्या मिसाची मांडावळ केल्या. भाग्यवंत आंतोनीचो शुभ आशिर्वाद आमी तुमचेर आमी मागतां. तशेंच आयच्या दिसा ही मिसाची भेट समोर उमल्या आमचे बसत मागलां आनी ह्या देवाच्या उतराची मोडणी केल्या फादर जोविय बारेटो चिंचोण्याचे इगोर्जेचो पाद करतो आनी जायतो बरो वावर आपले फिरगोजेन तो करता. भाग्यवंत आंतोनीचे विनोनेन ताचेर शुभ आशिर्वाद आमी मागतां आनी तुमच्या नांवान
आमचें आमंत्रण स्विकारलेल्या पासत फादर आमी तुका दिन वाचता. इश्टानो, एके आमचे भयणीची भांगाराची गोल्ड चेन सांडल्या, कोणाकूय तरी खंयसरूय मेवता जाल्यार हाडून आमच्या ऑफिसान तुमी पाठोवची. उबी रावया. सोर्विस्पोर तुमची सवी आसूं तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. भोव फळादीक मागणे सांत आंतोनीक. हे भाग्यवंता सांत आंतोन, सांतातून भोगता मोदें, भोगतामध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आणि मोवाला त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपाच्या मोगा पासत मोगापासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय, देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुझ्या वाखाणलेल्या काणलेल्या शेगुणा पासत गुणापासत आनी सावरो नासलेल्या सावरून असलेल्या मोगा पासत मोगापासत जोपेल्या सोवे सोपेल्या सोवे तुवें दाखयलोय. तुवें दाखयलोय. फावो जालें फावो जाले तुका तें देणें तुका तें देणे व्हड वोड आनी विचित्र आणि विचित्र मिलाग्री करचें. मिलाग्री कोचे ह्याच या संवसारान संवसारान आसतना असताना ज्या पुरी चापोरी आनी कोणाकूच आणि कोणाकूच भोगताक भोगतान दिलें ना. दिले ना. तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री कोडोत आनी तूं आणि तू सदांच सोदांच आयतो आसलोय. आयतो असलोय. उच्चारूंक उच्चारून तें उतर ते उतर गरजेवंतांचे गोडशेवंताचे मागणी आयकूंक मागणी ऐकून उपर दियांक उपद्र्या सांपडलोल्यांची सापडलेल्यांची उल्हासाची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोवे तुझे सोवे केदनाच केन्नाच निर्फोळ निर्फोळ जाली नात. जालिना पिडेवंतांक पिडिवोताक तूं भलायकी दितालोय. दितालोय. सांडलोल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. त्यो मेळत. दुकान दुकान चड फोडटल्या चूर फोडलेल्या सोवे सोवे तुझे काळीज तुझे काळीज चुरचुरताले. चुरचुरताले. दुखावलोल्या दुखवलेल्या काळजांतली काळजांतली विलापाची विलापाची मागणी मागणी ऐकून ऐकून मेल्ल्यांक पुर्यान मेल्ल्यांपर्यंत तुवें जिवे केले. तुवें जिवे केले. ह्या या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना असलोय तेन्ना तुज्यान कोरी नेजो नेसो तसली वस्त तसली वस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातो पेल्याचें दूख पेलेचें दूख आनी आनी कोर्निस्ताय कोनिश्टाय पळयोवन बोलयेवन ताका ताका आदार दिल्या आदार दिल्या बोगोर बोगोर तुज्यान रावो तुशान रावो नेजो आसलें. नेसो असले. दिरावून दिरावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळ्यांनी आनी तुजे आणि तुझे मागणे मागणे देवाताय देवताय बहुच फळादीक बहुच फळादीक म्हूण जाणो जावन जावन हांव दिमीर पडला बेर पडला. तुजे इमाजी तुझे मुखार इमाची मुखार आनी सगल्या आणि सगल्या विस्वासान विश्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना तुका प्रार्थना कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका हो उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज. चड गरज. ह्या वेळार खेरीत भाशेन माग आयचो विशय खेरीत भाशेन आमकां मागण्याचेर भर घालूंक आमकां उलो करता. आनी आमच्या यादनिकान मागण्याचें म्हत्व आमकां जण एकल्याक कितलें गरजेचें तें आमचे मुखार दवरलां. ह्या वेळार तुजीच मागणी, तुज्या जिवितांत जें कितें चलता, तुज्या जिवितांत जें कितें निराशीपण आसा, आटे बिटे आसा, तें भाग्यवंत हातोरी मुखार उबार. आनी तुजे पासत मागतना दुसऱ्याय आमच्या भावा भयणा पासत माग. खेरीत भाशेन एके वस्तुरे पासत आमी मागुया. जायते कॉम्प्लिकेशन तिच्या जिवितान भितर सरल्यात. आपल्या वावरांत भायल्या गांवांत वेची आसा. सगळें बरे तरेन जावंक, रिपोर्ट्स सगळे बरे येवंक खेरीत भाशेन तिचे पासत आमी मागुया. जायत्यो आवयो जायते फावटी येवन सांगतात, फादर म्हजो चेडो आयकना, आपल्याक जाय तें करता. मिसाक यो म्हणल्यार मिसाक येना, फकत इश्टां वांगडा भोंवता, रातच्या वेळार लेट घरा परतता. म्हाका भिरांत दिसता.
असल्या भावां पासत आमी मागुया. तांच्या जिविताची नवसूर निकोर म्हूण भावार्थान मागुया. किरीत भाशेन आज तावन आमच्या भुरग्यांची इस्कॉलां सुरू जातात तांचे पासत माग. आमची भुरगीं सदांच गिन्यानान वाडूंक, देवाच्याय मोगान तांची वाड जावंक, आवय बापायच्या सांगण्या प्रमाणे ती वाडूंक तांचेय पासत माग. आमच्या वावरा पासत मागुया. दर दिसा आमी वावराक वेताव, गुडी आमचो वावर सेक्युअर आसा जाल्यार गुडी जायत्यांचो वावर तितलो सेक्युअर ना. आनी सेक्युअर आसा जाल्यार गुडे जायत्यांक तो पागार फावो जायना. अडचण्यो येतात कुटुंबांत. कितें करतलो जायतें चिंतचें पडटा. म्हज्या भुरग्यांच्यो फीज, जेवण आनी असले जायते प्रश्न जिवितान उप्रासतात तांचेय पासत माग. किरीत भाशेन आपोवण्या पासत मागुया. आमच्या गोंयांत जायतीं देव आपोवणी उणी जाल्यांत. आमच्या तरणाट्यांनी देवाच्या उल्याक फावो तो जबाब दिवंक आमची आपोवणी वाडूंक आमी मागुया. आपोवणी माद्रीपणाक, आपोवणी पाद्रीपणाक वाडूंक आमी मागुया. हांव मागतां ती वोस्त हांव मागता ती वोस्त म्हाका मेळूंक म्हाका मेळो. एके मिलाग्रीची एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पर्यान गरज पडली जाल्यार पडली जाल्यार तरूय तोरूय तुजेर म्हजो तुजेर म्हजो विस्वास विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक व्हरतुल्लो व्हरतलो नाय तूं. नाय तूं. तोच मिलाग्रींचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो मिलाग्री मिलाग्री करतालोय. करतालोय. एबो मोवाळा मोवाला आनी मोगाळा आनी मोगाळा भोगता भोगता सांतांतून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ आनी चुरचुऱ्याचें चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच त्याच दोयाळपणान दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादुसतालो सदांच तुजे वेंगेन तुजे वेगीन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्याक म्हज्या मागण्याक फोळ मेळूंक फोळ मेळूंक उलोय उलोय व्हडा भोगता व्हडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच सदांच तुज्या तुज्या उपकारान उपकारान रावतलें. रावतलें. आमेन. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू. भाग्य ते मरी देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदाकाल. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसून आनी तुमच्या आत्मिया सोवे आसूं. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनोदीन सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.